नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर आणि माहिती आणि प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण परिशद वेव्ज 2025चे आदी आयज नवी दिल्लीत जाल्ल्या कार्यावळीत वांटो घेतलो. जसो संवसार नेटान बदलत आसा तसो दृकश्राव्य आणि मनरिजवणीचे रूपय बदलत आसा अशें अश्विनी वैष्णव हांणी ह्या वेळार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कंटेंट क्रिएटरां खातीर माची उपलब्ध करून दिल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज गुजरातांतल्या गांधीनगरात 146 कोटी रुपया मोलाच्या साबार उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी कांय प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो. हे प्रकल्प रेल्वे, रस्तो आनी भलायकी सेवा कडेन संबंदीत आसात. राज्यान येरादारी आनी उर्जा क्षेत्रांत चड उदरगत केल्या अशें तांणी सांगलें. तशेंच साणंदात 500 काटींचे हॉस्पिटल आनी गांधीनगरात नवे सिव्हील हॉस्पिटल स्थापन करपाची घोशणा तांणी ह्या वेळार केली. 2047 मेरेन भारताक विकसीत राष्ट्र करपाच्या नदरेन रणनीतीक धोरणां आनी उपक्रमां वरवीं तरणाट्यांक सशक्त करपाक केंद्र सरकार बांदील आसा अशें केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी सांगलां. भारताचो फुडार घडोवपाक तरणाट्यांची भुमिका म्हत्वाची आसा हाचेर तांणी भर दिलो. तरणाट्या विद्यार्थ्यांचे बळगे, म्हत्वाकांक्षा आनी नवकल्पना भारताक उदरगतीच्या दिकेन प्रवासाक चालना दितली अशें तांणी सांगलें. देशांतल्या तरणाट्यांच्या निर्धार आनी प्रतिभेंतल्यान विकसीत भारताचें सपन साकार जातलें अशें मांडविया हांणी सांगलें. भारतीय अंतराळ संशोधन संघटनेन अंतरिक्ष डॉकिंग प्रयोग स्पॅडेक्स मोहिमेंतल्या 2 उपग्रहांचें अनडॉकिंग करपाचें काम यशस्वीपणान पुराय करून भारताच्या अंतराळ संशोधन प्रवासांत मैलाचो फातर घाला. इस्रोन स्पॅडेक्स मोहिमेचो एक भाग म्हूण अनडॉकिंग प्रयोगाचें यशस्वी प्रदर्शन केल्ल्या खातीर केंद्रीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी परबीं दिल्यात. फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर गोंयचो खण वेवसाय पुराय तांकीन सुरू जातलो अशें केंद्रीय खण मंत्री जी. किशन रेड्डी हांणी म्हळां. सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्देशा प्रमाण राज्यांतलो खण वेवसाय सरकार सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. Floodgates for opportunities with the more results-oriented industry, friendly policies, global outlook, and the greater efficiency and accountability in the mining ecosystem. Even greater milestones will achieve in the coming years, and it will pave way for India's rise as a global leader. गोंयांत अत्यंत म्हत्वाचो खनीज सांठो आशिल्ल्या 2 खनीज ब्लॉकांचेर फुडल्या कांय दिसांनी उत्खनन सुरू जातले अशी माहिती गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. The first road show for the 5th tranche of the critical and strategic mineral auction. These initiatives reflect the Government of India's firm commitment to strengthen the country's mineral sector and enhance the self-reliance in critical minerals. The critical minerals have a very strategic role in country's economic development and security. As these minerals are a very integral part of our electronic industry, security equipment, green energy transition such as solar panels and windmills, etc. गोंयच्या 12 खनीज ब्लॉकांचो सध्या लिलाव जाला. हातूंतले 9 खनीज ब्लॉक बेगीनूच कार्यरत जावपाचे आसात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. केंद्रीय खण आनी पर्यावरण मंत्रालया कडल्यान कांय परवाने मेळूंक नाशिल्ल्यान उरिल्ल्या 3 ब्लॉकांचें काम सुरू जावपाक कळाव लागतलो. मात 2025 वर्सात गोंयचो खण वेवसाय पुराय तांकीन सुरू जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी होळीची परब व्हड उर्बे उमेदीन मनयतात. उत्तर प्रदेशात वृंदावन आनी वाराणसीत होळी उत्सव मनोवपाक सुरू जाला. आयज गोरखपुरात जावपी होलिका दहन कार्यावळीक मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हाजीर रावपाचे आसात. राजस्थानातूय अजमेर लागसारच्या पुष्करात होळीचो उत्सव सुरू जाला. तशेंच व्हड प्रमाणात विदेशी पर्यटक होळीचो उत्सव पळोवपाक आयल्यात. अस्तंत बंगालातूय होळी उत्सव सुरू जाला. आयज महाराष्ट्रातूय होलिका दहन जातले. कोंकण आनी गोंयांत शिगमोत्सव सुरू जाला आनी फाल्यां राज्यात धुळवड उत्सव मनयतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज विदर्भ, ओडिसा आनी गुजरातात उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला. तशेंच आसाम, मेघालय आनी अरुणाचल प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 7:30 वरांचेर मुंबईच्या ब्रेबॉर्न मैदानार मुंबई इंडियन्स आनी गुजरात जायंट्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.